नमस्कार, कोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव समिधा कुंकळकाराचे आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। आमदार वेंझीन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची तुळा। पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरा वांगडा केल्ल्या प्रकरणावेल्यान तापलें राजकारण। वेंझीच्या वक्तव्याचेर विजय सरदेसायान वक्तव्य केलें आनी मुख्यमंत्र्या सयत वेंझी विजयाचेर पडलो तुटून। भाऊसाहेब बांदोडकरांची तुळा हेर कोणाकडेन करप सामकें चुकीचें। आतां अस्मितायेची खपला काडून कितें फायदो? मोगोवपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकाराचो प्रस्न। नव्यानूच पदभार घेतिल्ल्या गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान घेतली केंद्रीय भाजप अध्यक्ष JP नड्डाची भेट। पक्ष आनी गोंयच्या उदरगती विशीं केली चर्चा। गावडेवाडा कोरगांव सावित्री गावडे हिच्या भाटांत घुसून माड आनी माडयांची कत्तल केल्या प्रकरणात पेडण्यां पुलिशेन केली एकल्याक अटक। फुडलो तपास आसा सुरू। मुरगांव मुखेल रस्त्याचेर MPTन गेट घालपाचें सुरू केल्लें काम मुरगांव नगरपालिकेन आडायलें। लोकांक त्रास करपी गेटी काडून उडोवच्यो, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकाराची मागणी। केबल ऑपरेटरांक हायकोर्टाचो धक्को। ओव्हरहेड केबलांक लागून शार इबाडत चल्ला। केबल काडपाक उच्च न्यायालयाची परवानगी। मुखेल अभियंतो घेतलो फुडलो निर्णय। काशीनाथ शेटयेन दिली म्हायती। आता पळयात खबरो विस्तारान। आपाचो आमदार वेंझीन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची तुळा। पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरा वांगडा केल्ल्या प्रकरणावेल्यान राजकारण तापलां। वेंझीच्या वक्तव्याचेर विजय सरदेसायान वक्तव्य केलें आनी मुख्यमंत्र्या सयत वेंझी विजयाचेर तुटून पडलो। पळोवया भाऊसाहेब बांदोडकरा वेल्यान पेटिल्लें राजकारण। फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा जावन डॉक्टर दयानंद बांदोडकर जावन ही स्टार्टेड बिल्डिंग प्रायमरी स्कूल्स ऑल ओवर इन्क्लुडिंग सालसेत। नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू कम टू इज सालसेतीन तेका मर्जर करपाक सपोर्ट करूं ना, पूण तरीपूणी तेणे तें डिसिजन वेगळें धरून तेणे विथ अ बिग हार्ट कीपिंग इगोज असाइड डेव्हलपमेंट करपाक गोंयभर ब्रँड गोवा करपाक म्हाका दिसता ही स्टार्टेड दिस प्रोजेक्ट विच वी ऑल सी टुडे। तेच भाशेन आय वूड रियली लायक टू एप्रिशिएट एंड थँक डॉक्टर प्रमोद सावंत। Being from the BJP, I am from the Aam Aadmi Party. I would correlate him to Dayanand Bandodkar because keeping that merger decision aside, ताजी फाटल्यान ब्रँड गोवा डेव्हलप करपाक सगळ्यांनी काम बराबर करपाक लागले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची थेट भाऊसाहेब बांदोडकरा वांगडा आपाच्या वेंझीन केल्ली जाहीर तुळा सध्या वादाचो विशय थारला। वेंझीन केल्ले तुलनेचेर गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान भाष्य करतना वादग्रस्त विधान केले। भाऊसाहेब आणि प्रमोद सावंत दोगांकूय गोंयची अस्मिताय राखपाक तळमळ नाशिल्ली। घडये ह्या मुद्द्यावयल्यान वेंझीन हे विधान केला आसुये अशें विजय उलयलो। भाऊसाहेब बांदोडकर गोंयचो पयलो मुखेलमंत्री। ताणें खूब बऱ्यो वस्तूय केल्या, पूण एक थंय तो मातसो चुकलो। तो म्हणटा तो अस्मितायेचेर, आनी तो अस्मितायेचेर जे कितें विचार करतालो ताजे खातीर ओपिनियन पोल करचो पडलो। आनी तोच विचार खूब वर्सां नंतर हो प्रमोद सावंताचो विचार तसोच आहा। तोय आमच्या अस्मितायेची ताका अलर्जी आहा। ही आमकां कशी कळटा, कित्याक असेंब्लीन इश्यू रेज जावन तितून आमकां अश्युरन्स दिवन थंय असेंब्लीन की हे ओपिनियन पोल डे म्हणटा तो ऑफिशियली ऑब्जर्व करतले म्हणून ह्या वर्सा ताणें केलो ना। हाजो अर्थ कितें, गोंयची अस्मिताय जेन्ना येता तेन्ना प्रमोद सावंत न्हिदता। आनी तसो आमचो पयलो मुखेलमंत्री आनी अस्मितायेचे खातीर ताकाय मातशी अलर्जी आशिल्ली आनी ताणें तें ओपिनियन पोल करपाक लायलें। सो त्या हातून म्हाका दिसता बाब वेंझी ऑनरेबल बनावली MLA सारको आहा। विजयाच्या ह्या वक्तव्याचेर मुख्यमंत्र्यान खर टिका केली ती अशी, ना भाऊसाहेब बांदोडकराक केन्नाच गोंयच्या अस्मितायेची नसाय नासली। विजयाचे हे वक्तव्य म्हळ्यार गोंयचो पयलो मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचो व्हड अपमान आसा। खरी समस्या आसा ती म्हळ्यार विजयाचो अहंकार। विजयाच्या ह्या वक्तव्याचो हांव खर निशेध करता। मुख्यमंत्र्या फाटोफाट आपाच्या वेंझीनूय विजयाचे 2017 ते 2019 राजकारण परतून वयर काडले। ह्याच विजयाक लागून राज्यात 2017 भाजपा सत्तेर आयली म्हूण वेंझी उलयलो। 2019 कोण आहलो डेप्युटी CM, कोण हाडली हांकां? तूंय जोरी तोरी हेंक हाडूं ना, चान्स दिवं ना,
तूं जरी तरी हांकां 2017 चान्स दिवं ना बीजेपीक जाल्यार ह्यो शाळा 54% देंवता आहल्यो. तुका विचारपा जाय, तुवें हाडले तांकां गोंयांत आनी तुवें हाडून तेम डिझास्टर केला. दीस इज वॉट गोवन्स नो. तुका रिमाइंड करूं जाय परत परत हांवें. तूं घाल सगळ्यांक घाल आनी मुझे चोडय. बट द फॅक्ट ऑफ द डे इज आय हॅव नॉट डिस्ट्रॉयड गोवा. वेन्झी इज हियर एज अ MLA for 3 years, and before MLA I have lived a lifespan without doing anything destruction for Goa. आणि मुगेलो पर्सनल मिनिमम प्रोग्राम ना. मुगे पर्सनल मिनिमम प्रोग्राम ना. हांव जरी तरी दिसती पडटा फायल घेवन जाल्यार त्यो फायल्यो मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां गेले, जावं ती रिटेनिंग वॉल, जावं ते हेल्था फायल, जावं ते एड्युकेशना फायल, जावं त्यो सगळ्यो डेव्हलपमेंटाच्यो फायल्यो. देर इज नो पर्सनल फायल. And when there is no personal file, whenever any minister is available at any time, I go and I make sure that my work is done, and that is my duty. भाऊसाहेब बांदोडकरांचो हो वाद सुरू जाल्लो वेंझीच्या वक्तव्यान. ताच्याच पक्षाचो गोंय मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकर म्हणटा, भाऊसाहेबाचे नांवान खंय राजकारण करूं नाकात. आज गोंयान भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवान जे राजकारण चल्लां, जे राजकीय पोळी भाजपाचो प्रयत्न चल्ला, भारतीय जनता पार्टी आनी बाकी पक्षां मदल्यान जे कॉम्पिटिशन चालू आसा ही राजकीय पोळी भाजपाची, ते म्हाका दिसता बंद करपाक जाय. हांव एक बहुजन समाजाचो घटक आसा. भाऊसाहेब बांदोडकर जाणें बहुजन समाजाक घट केले. आज जर तांचो खरोच जर खंयच्या पार्टीक खुर्तो आसा आनी जर सरकाराक आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक आसा जाल्यार आज भाऊसाहेब बांदोडकराची जी समाधी आसा ताजी जी विकट परिस्थिती जाल्या ती जावची नाशिल्ली. फाटले फाट जेन्ना एनिवर्सरी आशिल्ली तेन्ना सरकाराचो जो ऑफिशियल कार्यक्रम आशिल्लो तो समाधीच्या भायर वयर केलो गेलो, कारण सकयल वचपाची परिस्थिती नाशिल्ली, कारण सिलींग कोसळटा. आज जर खरोच भाऊसाहेब बांदोडकराक हे मानता, ज्या तरेन आज ते ह्या गोष्टीचो एक वापर करता, तांच्या नांवाचो आज राजकीय स्वार्था खातीर जो वापर करता, तांचो जर इतलोच मोग आसा जाल्यार पयलीं ती समाधी सारकी करात, बेगीन सारकी करात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. भाऊसाहेब बांदोडकराची तुळा हेर कोणाकडेन करप सामकें चुकीचें. पाटकारशाहीन आपल्यो जमनी विकल्यो, कम्युनिदादीच्यो जमनी अतिक्रमण जावन गेल्यो. आतां ह्यो गजाली अस्मितायेच्यो न्ही, तर ह्या गजालींक कोणाक म्हणून जबाबदार धरप. आतां भारत देश एक आसा. भारतांतले जायते लोक गोंयांत येवन रावतात. तेन्ना आतां अस्मितायेची खपला काडून कितें फायदो, अशें सुदीन विचारता. तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकराची तुळा आनी अस्मिताय हो वादूच चुकीचो आशिल्ल्याचें सुदिनाचें म्हणणें. बाणावलेचो आमदार वेंझीन भाऊसाहेब बांदोडकर आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत एक समान आशिल्ल्याचें स्टेटमेंट केल्लें. हे फाटभुंयेर सुदीन उलयतालो. आम्ही सगळे जण जे आसा ते भारतांत आसा. हे उलयता आसतना प्रत्येक आमदार आसूं, मागीर तो वेंझी वेगास आसूं, विजय सरदेसाय आसूं किंवा आमचे कोणी आमदार आसूं, यांनी लक्षात दवरपाक जाय. गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर सगळ्यांत म्हत्वाचें जर कोणी काम केलां तर ते भारताचे त्या वेळा वयले जे भारत सरकारचे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले किंवा इतर जे कोण आशिल्ले तांणी केले. त्यानंतर ही अस्मिताय किंवा बाकीच्यो गोष्टी ज्या वेळार ह्यो गोष्टी जाल्यो तेन्ना गोंयांत पॉप्युलेशन गोंयकार म्हणून जे आतां आमी म्हणटात ते 6.5 लाख आशिल्ले. आनी 6.5 लाख पॉप्युलेशन आशिल्ल्या आतां ते 6.5 लाख आतां तेंय कमी जावन आसतात. आज टोटल गोंयचें पॉप्युलेशन जालां 16 लाख. सो भारतांतले आमचे सगळे नागरीक भारत हो देश आशिल्ल्या कारणान सगळे जशे कर्नाटकांत लोक आयले, महाराष्ट्रांत लोक आयले, तशे गोंयांत. अस्मिताय ह्या शब्दाचो अर्थूच म्हाका दिसता ह्या लोकांक खबर ना. भाटकारशाहीन आपल्यो जमनी विकल्यो, उमुलदाचीच्यो जमनी अतिक्रमण जावन गेल्यो. आतां हें अस्मितायेचें हें न्ही. आतां हें सगळ्यांत कोण सांगत आसा हो प्रश्न येता. आतां तें दुखणें आनी ती खोपली परत परत काडून ते कित्याक तें हांव नकळो, पूण ते परत परत काडून ते कित्याक मांडपाचें आनी लोकां मदीं कित्याक पिडून घालपाचें हेंच म्हाका कळना. वेंझी वेगळस जें कितें उलयता पळय ताका तर अर्थूच ना. आमचो भाऊसाहेब बांदोडकर इज द टॉलेस्ट लिडर ऑफ गोवा. ताचे सारको चीफ मिनिस्टर नाशिल्लो,
दॅट कॅन नॉट बी एनी कंपेरिजन. प्रत्येक चीफ मिनिस्टर जालो पळय, इन्क्लुडींग आतांचो आमचो आसा प्रमोद सावंत, हाणें प्रत्येकाचे वेगळे वेगळे गुण आसा आनी त्या गुणांनी प्रत्येकान बरें काम केलां, त्या बद्दल दुमत ना. पूण कंपेरिजन दे कॅनॉट कंपेर एनीबडी टू भाऊसाहेब बांदोडकर, ताई, त्यानंतर प्रताप सिंग रावजी राणे, त्यानंतर रवी नायक आसा आनी मदीं कोण कोण आसा, अशे सगळे चीफ मिनिस्टरान आपले पर्यंत काम केलें. गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष म्हणून नव्यानूच पदभार स्वीकारिल्ल्या दामोदर उर्फ दामू नायक हाणें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता सयत केंद्र भाजप अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांची भेट घेतली. ह्या भेटीत पक्ष घटमूट करप तशेंच गोंय राज्याच्या उदरगती विशीं चर्चा केली. फाटल्या काही दिसा आदी गावडेवाडा भटवाडी कोरगांव सावित्री गावडे ह्या जाणट्या बायलेच्या भाटात अनवळख्या मनशान घुसून माड आनी माडयांची कत्तल करपाची घडणूक उक्ताडार आयली. ते उपरांत तिणें पेडणे पुलिशेंत कागाळूय केल्ली. ते प्रमाण पुलिसांनी एकल्याक अटक केल्या. पळयात. फाटल्या काही दिसा आदी गावडेवाडा भटवाडी कोरगांव अनवळख्या मनशान सावित्री गावडे ह्या जाणट्या बायलेच्या भाटात घुसून 30 सुपारेच्यो माडयो आनी 2 माडांची कत्तल केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयली. ह्या भाटाचेरूच सावित्री गावडे हिचें घर चलतालें, देखून तिका लुकसाणाक तोंड दिवचें पडिल्लें. हे विशीं तिणें पेडण्या पुलिशेंत कागाळूय नोंद केल्ली. ते प्रमाण पेडण्या पुलिसांनी स्नेहल नार्से ह्या 26 वर्साच्या तरणाट्याक अटक केल्या. फुडलो तपास चालू आसा. फाटल्या 4 दिसां पयलीं कोरगांव गावडेवाडा हांगासरल्या एका जाणट्या सावित्री गावडे हांच्या बागायतीत अज्ञान व्यक्तीन तांचे 28 सुपाऱ्यांची झाडां फोफळी आनी 2 कवाथे कापून उडयल्ले. त्या खातीर तांकां भरपूर नुकसाणी जाल्ली. एक जाणटी बायल मनीस जेन्ना बागायत काबाड कश्ट करतात आनी उत्पन्न दिवच्या टायमार जर अशा अज्ञान व्यक्तीन ती नश्ट करपाक लागली जाल्यार ताका न्याय कोण दितलो असो प्रश्न तयार जाल्लो. तांणी पेडणे पोलिसां कडेन कागाळ केल्ली. त्या उपरांत पेडणे पोलिसांनी स्नेहल नर्से हांच्या आड गुन्यांव नोंदवून आयज ताका अटक केल्या. सावित्री गावडे हांच्या बागायतीत जावन तांणी जी झाडां कापून उडयल्या तातूंतल्यान तिका व्हडा प्रमाणान नुकसान जालें आनी जो संशयीत आशिल्लो स्नेहल नर्से म्हणून ताचे आड अनेक कागाळी पेडणे पोलीस स्टेशनाचेर आसात अशी म्हायती पेडणे पोलीस निरीक्षक सचिन लोकरे हांणी दिल्ली आसा. जायत्या वेळार अशे घडणुका घडटा पूण तांचे कागाळी जायनात. पूण सावित्री गावडे हांणी तातडीन कागाळ केल्ली आनी तांची झाडां कापल्या उपरांत मिशन फॉर लोकलचे राजन कोरगांवकर हांणी तातडीन तांकां आर्थीक मदत केली आनी सावित्री गावडेक हांकां सरकार कशा पद्दतीची आर्थीक मदत करून दिता हाचेर लक्ष लागून आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पेडणेच्या निवृत्ती शिरोडकर. मुरगांव नव्यानूच उक्तावण केल्ल्या फ्लायओव्हराच्या रस्त्याचेर एमपीटीन गेट घालपाचें काम सुरू केल्ल्यान मुरगांव नगरपालिकेन तिडक उक्तायल्या. मुरगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार तशेंच नगरसेवकांनी हें काम आडायलें. मंगळारा फ्लायओव्हराचें उक्तावण जालां आनी रोखडेंच दुसऱ्या दिसा एमपीटीन दादागिरी सुरू केल्या अशें नगरसेवक सांगता. लोकांक त्रास करपी ह्या गेटी कडेन उडोवच्यो अशी मागणी नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान केल्या. लोकांनी आपण आम्ही हांगा येयले. कालूच ब्रिजाचें ओपनिंग जालां, बरें ओपनिंग जालां. सगळे जाण येयल्ले, मंत्री मिनिस्टर सीएम सगळे येयल्ले आसा आनी गडकरींनी सांगलां हांगासून एप्पल एम आसा आनी देंवपाचें सगळें हांगाच आहा म्हणून. आनी काल जालें आनी 24 वरां जालीं हे भानगडी जाल्यो. गेटी जावले, एक गेटी लोकांक त्रास करपाच्यो गेटी ह्यो. आमच्या इतल्यान मागण्या आसा, वास्कोकारांच्या मागण्या, बायणाकारांच्या मागण्या. एक गेटी खंय तरी तेंच्यांनी काडून उडोवपाच्यो. लोकांक हांगा तुमी त्रास करपाचे न्हय. तुमकां ऑलरेडी तुमच्या थंयसर तेन्ना आमी भितर एंट्री घेता तेन्ना तुमी सगळे आयडी बिडी मागता.
तुमकां तुमी थंय घालपाची गेटी तुमी थंय घाला न्हू. लोकांक कितें करता आतां आमी इतले हांगा लोक कितले सफर जाले जेन्ना हो ब्रीज बांदता तेन्ना आमी सगळ्यांनी तांकां कॉर्पोरेट केला. गॅमन इंडियाकूय आमी सांगला बाबा नो प्रॉब्लम करा तुम्ही उदीक मारा सगळे बऱ्या भशेन जाले आनी जातकूच तुम्ही कालूच इनॉग्रेशन जावन तुम्ही आयज तुमची जायगी दाखयता जाल्यार आमचो व्हॅल्यू उरलो कितें वास्कोकारांचो. आमी हेचेर निश्चयता आनी आमकां हांगा हें काम बंद जालें जाल्यार जशें कौन्सिलर हांगाचे लोकल कौन्सिलर सांगलेलें आसा. काल इनॉग्रेशन जाल्यार आयज एमपीडीन आपली दादागिरी स्टार्ट केलेली आसा. हे सेंट्रल गव्हर्मेंट कितें करूंक सोदता आमकां खबर ना. आयज दादागिरी कशी आयज तुमी रस्तो बंद करपाक थारायला पळय. आयज हे तुमी वॉल पळयतले वॉल हे खंयतरी एक म्हणजे एक ब्लॅक स्पॉट एक दिसपाक वचपाक येवपाक त्रास जाता. हांगा तेंच्यांनी गेट घातलेली आसा. हांगाच न्हू त्या सायडीक सुद्दां गेट घातलेली आसा आनी वेल्डिंग करताले. आमकां हांगा लोकल्सांनी म्हाका म्हजो फ्रेंड आमचो के कामत तेणी म्हाका फोन केला हांगा खंय चल्ला. हांवें ना रे ओपन करतले. जेन्ना खंय हांगा येवन पळयलें पळय तेन्ना आमी पयलें हांगा शॉक जाले. मेन रोड ह्या रोडाक तुमी गेट घालता खंयचो कायदो. गेट घालता मेन वयसूच घाला फ्लायओवराकूच घाला थंय एंट्रन्साकूच घाला गेट घालपाचें जाल्यार एमडी चलयता कितें आपल्याक चडपणा. आनी जेन्ना आमचो चेअरपर्सन हांगा येयलो चेअरपर्सन ताका बरे भाशेन विचारलें बाबा तुमी कितें करूंक सोदता तर आमी गेट घालूंक सोदता. गेट आमकां प्लान पयलो दाखय. आमी आन्सरेबल आसा तो आन्सरेबल आसा हांव आन्सरेबल आहा एज अ वॉर्ड कावन्सिलर. हांव कितें करता तें आमकां पयलीं इन्फॉर्म करा. पब्लिकाक केल्लो आसा कन्विनियंट जावपा लागून भायणाकारांक समज वास्को वयतले किंवा मडगांव वयतले जाल्यार हो रोड एकदम कन्विनियंट आसा. आमी जेन्ना आमकां पब्लिकान सांगलें तेन्ना आमी बरे भशेन तांकां हांगा पळोवपाक गेले. आमच्या चीफ चेअरपर्सनान बरे भशेन ताका फोन केलो चीफ इंजिनियराक फोन केलो जाल्यार हो चीफ इंजिनियर कोण तो म्हाका खबर ना. तो ताका सांगता तूं कोण आपल्याक सांगपाक आपूण हांगा येवचो ना पडला. आतां तो बरो भशेन उलोवपाक आमी लोकल बॉडी ताका तूं असो उलयता आमी हांगा ताका उगी रावचे ना. चेअरपर्सनाक तेणी सॉरी मागपाकूच जाय. हायकोर्टान केबल ऑपरेटरांक व्हड ठपको दिला. तांच्यांनी दाखल केली स्थगिती याचिका उच्च न्यायालयान न्हयकारल्या. देखून आता केबल्स कापपाची वाट मेकळी जाल्या. या ओव्हरहेड केबल्सांक लागून शाराची सोबीतकाय इबाडटा आनी न्यायालय अशा अनधिकृत गजालींक तेंको दिना. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण फुडलो निर्णय मुखेल अभियंतो घेतलो अशें कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेट्टी हांणी सांगलें. इंजेक्शन फायल केल्ले आज आनी तांचे इंजेक्शन आज रिजेक्ट केला. कोर्टान सांगलें दॅट रुल्स कॅनॉट बी स्टेड म्हणून. तांकां जर स्टे दित जाल्यार इंजेक्शन दित जाल्यार ते रुल्स वील बी स्टेड. तांणी परमिशन घेवचें पडटलें रायट ऑफ वे. ते रुल्स नोटिफाय जाल्या बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट प्लस तांणी लायसन्स तांणी ताका तो एडवोकेट तांचो मागतालो बट हायकोर्ट हॅज सेड दॅट इट इज लुकींग शॅबी आनी ऑल पणजे शॅबी दिसता आनी मागीर ते केबल कोणाक हें करता. सो दे हॅव सेड दॅट वी कॅनॉट गीव इंजेक्शन एंड ऑल दोज केबल शूड बी रिमूव्ड एंड तूं एप्लिकेशन कर म्हणून म्हजे कडेन आमचे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इफ दे वील सी द फिजिबिलिटी एंड दे वील गीव यू इफ दे कॅन गीव. आवर एजी आर्ग्यूड दॅट स्टेबिलिटी ना पोलाक आमकां पयशे दिवंक ना. 2020तल्यान आमकां एक पयसो घेवंक आनी दी एकूय एप्लिकेशन सारकें ना आनी दे इट एज पर 8.7 एंड ऑल द एप्लिकेशन हॅज नॉट बीन ट्रान्सफर्ड टू मी बाय द IT डिपार्टमेंट बट IT डिपार्टमेंटाकूय तांची एप्लिकेशनां सारकीं ना. सो ताका इट इज आमचें ताजें इंजेक्शन हें जालां वी आर फ्री टू कट. आतां 1 तारखेर तुमी कट 1 तारखेच्यान इट वील डिपेंड दॅट आवर चीफ इंजिनियर वॉट इट इज आनी कितें तो सांगता तशें आमी करता. पूण तो जो प्रोसेस हायकोर्टान सांगला ताका इट इज अ लेंथी प्रोसेस की तुमी एप्लिकेशन करतले आनी मागीर तांकां जें कितें मेळटलें तो पर्यंत जर तुमी केबल कट केलो जाल्यार ज्यो इंटरनेट सेवा आसा ज्यो सेवा आसा तांकां परिणाम जाला. परिणाम म्हणजे फुकट दिवप म्हणटा तुमी आमी फुकट दिता तशें कांय ना. तांचे आमकां पे करूंक जाय न्ही. हे आतां केन्नाच्यान चल्लेले हे 2022 2023 तुमी जाल्ले कित्याक घेवंक ना. ते प्रायवेट ऑपरेटर्स आतां ते गव्हर्मेंट केबला वयल्यानूय प्रायवेट ऑपरेटर्स दिता आनी कितें दिता देर इज अ बिग डिस्प्ले इन दॅट ऑल्सो. तर ताणें पळोवंक जाय न्ही. बरें आतां आज केबल ऑपरेटर गेले हे खंय गेल्ले तुजे OFC वाले कोण वचूंक ना ते खंय गेले इंटरनेट वाले. तांकां जर इतले वाय दे हॅव नॉट अप्रोच. कोरगांव पंचायतीच्या सचिवाचो कारभार संशयास्पद आसा असो आरोप कोरगांव पंचायत मंडळान केला. पंचायत सचिव कामाच्या वेळार गैरहजर आसता. पंचायतींतल्या कपाटांच्यो चावयो आपले कडेन दवरता. तशेंच एका महत्वाच्या बसके वेळार सचिव श्रद्धा कोरगांवकर पंचायतीच्यो फायली घेवन गेल्ल्याची कागाळ कोरगांवच्या पंचायत मंडळान केला. कोरगांव पंचायतीच्या सचिवाचो कारभार संशयास्पद आसा असो आरोप कोरगांव पंचायत मंडळान केला. पंचायत सचिव श्रद्धा कोरगांवकर कामाच्या वेळार गैरहजर आसता. आपल्याक जाय तश्यो पंचायतीच्या कपाटांच्यो चावयो आपले कडेन दवरता. तशेंच घेवन भायर गेल्ल्याची कागाळ कोरगांव पंचायत मंडळान केली.
कामात त्याच्याकडे गेली होती, पण आता ती फाईल घेऊन गेल्या. आता आम्ही आमच्या पंचायतीतून कबड्डीची चावी आता ती सुद्धा ते घेऊन गेल्या. आणि त्याला तितको अधिकार कसो की पंचायती चावी ती कशी होतं, बाकी स्टाफ सुद्धा आमच्याकडे असाच ना. म्हाका कळना की आता चावी व्हरपाचो काय मॅटर मी पहिली फावट पळयला. चावी कोणतरी स्टाफ आपल्याकडे नाजाल्यार दुसऱ्याकडे स्टाफाकडे दवरपाक जाय तेंची चावी. जो प्रकार पयलींच म्हाका आढळपाक आयला. आता ताका 4-5 फावटी फोन केला, ती फोन आमचे घेना. आमी कितें समजपाचें कितें. अजून आता 2 वरां जाय दिली आमी अजून पंचायत येणार, ती माझी फोनय उखली ना आमची. त्याच्या पुढे आमकां काहीतरी दालमेकूच घाले असं म्हणून येता. आम्ही कोण बांधल्या ना, एक प्रतिनिधी म्हणून कोरगांवचे बांधले. आणि त्या प्रतिनिधीक त्यांनी उत्तर दिवपाक जाय फोनार, बाबा आपणाक टायम दितलो कितें जातलो ते तेणी सांगपाक जाय. आयज सरपंच सारखे आमचो एक पंच सगळे हांगासर जे आमी 2 म्हयने वाट पळयता आनी ताका कॉल करता, तेजो आमकां आजून उत्तर ना. अशें दिसता की जी ताका खंय तरी पार्टीन गो आहा कोणाचो तरी असो म्हणून ती आयज वावरता. ताका पंचायतीचे पडलेले ना, ते स्वताचे घर कशें वापरलेले. 5-6 फावटी तरी कॉल केलेले आसा, जर तेणी एकदांय कॉल रिसीव करूंक ना आसा. आणि जर सरपंचांनी वयच्या पयलीं सांगलेलें की कितें तरी मॅटर आसा जो मातसो कर आनी चल, जाल्यार तेणी इतके अर्जंटली वयता म्हणून सांगलें की व्हिडिओन आपल्याक आपयला आनी आपल्याक व्हिडिओन वचोंक जाय. इमिडिएटली ती भायर सरून गेली. आनी वयताना आमी सगळ्यांनी पळयलें की तिच्या हातांनी 2-3 फायल्स आसल्यो. तर तिच्या हातान जर फायल असले तर तिने पहिले काम सरपंचाक सांगून दिले आपण अमकी अमकी फायल घेऊन येते, कित्याक सरपंच तेन्ना अवेलेबल आसलेलो आनी तो पंचायतीन आसलेलो. तेन्ना आमी एक फायल पळोवपाक म्हटल्यार कार्ड म्हटलें जाल्यार सर स्टाफान सांगलें की लॉक आसा कबटाक आनी ती घेवन गेल्या चावी. एक्चुली आमी वयता आसतना तिका पळयलें की तिने फायली आपल्या बरोबर व्हेल्ले. आमचें इतलेंच म्हणणें की जे ती खंयसरूय वचो, खंयच्याय ऑफिसांनी वचो, पण फक्त सरपंचाक सांगून वचपाचें की बाबा आपूण वांगडा ही फायल व्हरता. नातर ते फायल व्हरता आसतना ताका ती बूक आसता तेजेर बुकार बरोवन वचपाचें तिणी की अमकी फायल आपूण व्हरता म्हणून. पंचायतीचे बसके वेळार तुम्ही पंचायतींतल्यान फायल घेऊन भायर सरिल्ली अशें विचारल्यार पंचायत सचिव श्रद्धा कोरगांवकारान ते न्हयकारले. मात CCTV फुटेजीत ती फायली घेवन वतानाचे स्पश्ट दिसला अशें पंचायत मंडळाचे म्हणणे. फायल व्हरोंक ना तुमी? ओके. CCTV फुटेजान आमकां मेळ्ळें की तुमी वयताना तुमच्या हातीन फायल आसलें. व्हरोंक ना तुमी? व्हरोंक ना? ओके. कितल्यांक सुमार गेल्यात तर तुमी? 12:30 अशें कितें. पण तुमी फायल व्हरोंक ना, खाली गेल्यात तुमी. ओके. CLPच्या बसकेक म्हादयचो प्रस्न, जमीन हडप प्रकरणां, बेरोजगारी आणि कोळशाच्या विशयाचेर चर्चा जाली. हे सगळे विशय येता ते विधानसभा अधिवेशना वेळार मांडटले अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सांगलें. उपरांत भ्रश्ट भाजपा सरकाराच्या विरोधात लढो दितले जाल्यार सगळ्या विरोधकांनी एकठांय येवपाक जाय. ह्या विशीं बेगोबेग विरोधी आमदारांची बसका घेतले अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवाचें म्हणणें. तशेंच 26 जानेराक सगळ्या मतदारसंघांत भ्रष्टाचारी भाजपा सरकारा विरोधात कार्यावळ घडोवन हाडटले अशी माहिती आलेमांव हांणी दिली. जे BJP सरकारा विरुद्ध हो प्रोग्राम हे करोस आमी आख्खें गोंयभर इन ऑल द 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज रन करतले. आनी 26 हेजें लॉन्चिंग जाता. आमचे दिल्लीचे लिडर जावं आमचे डेस्क इंचार्ज आनी आमचे सगळे सिनियर पार्टीचे लिडर वील पार्टिसिपेट इन दीस प्रोग्राम. सो तेजें मार्गदर्शन घेवपाक ऑर्गनायज कितको करतले दे वील बी हेल्प. बाकी प्रेसिडेंट वील ब्रीफ रिगार्डिंग दीस थिंग ऑन द फेलियर्स with regards to our constitutionाचे जो एक BJP सरकारान देशभर the failures of this government will be highlighted in general in detail. Amit Patkar will explain to you. We also had a CLP regarding the upcoming assembly session that is scheduled on 6th of Feb, and all 3 Congress MLAs, the party president was part of it. We discussed on how to go about it. Floor management हमारा की या सरकाराक assembly मुडा एलर्जी जाता आणि how do we honor this government and how do we take all the opposition MLAs together. We have decided that on 24th there is a business advisory committee at 4 o'clock. At 3 o'clock we will call all the opposition MLAs to participate and discuss how to go about the session on the 6th
and 7th of Feb starts the governor's address, and on the 7th will be one-day assembly session. History, we one-day assembly session line on Goyan Dada. So we spoke on all the parameters of what should be discussed, questions. सरकार आयला, वी हॅव सीन टाइम एंड अगेन जेन्ना जेन्ना एक इशू कोर इशू जेन्ना मुखार येता तेन्ना बीजेपी त्या इशू कसो डायवर्ट करप, त्या इशू कसो डायल्यूट करप, हें गेल्ल्या 2 वर्सां मातशें गोंयकारांनी पळयलं. टुडे वी हॅव डिस्कस्ड इन लेंथ दॅट द कोर इश्यूज ऑफ गोवा जे आसा, लँड ग्रॅबिंग आसतले, लँड स्कॅम आसतले, जॉब स्कॅम आसतले, आज अनएम्प्लॉयमेंटाचे इशू, हे इशू घेऊन प्रत्येक मतदारसंघात तो इशू बाबा कसो लायव्ह लोकां मेरेन वचपाचो हाजेर आज आमची विस्तारान चर्चा जाला. आणि जो 26 तारखेक आमी जो प्रोग्राम लॉन्च करता, दिस इज गोइंग टू बी अ 1 year लॉंग प्रोग्राम वेरीन हे सगळे लोकल इश्यूज प्रत्येक मतदारसंघात वेगळे वेगळे इशू आसात. सो ते इश्यूज लोकांचे घेऊन लोकां मेरेन कशे वचप हाजेर आज आमी बसून आमची फर्स्ट मिटींग जाल्या. 26 we are launching this program from South Goa and this will continue all across 40 constituencies. आवाज गोयचं हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी